Goa platform, Goa platform, Goa platform. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa platform. सद्याक सगळ्यांगेर चवथ चालू आसा, सो सगळ्यांगेर जो चवथीचो बोवाळ आसा तो आसाच, जो आमगेरूय आसा. आणि ह्या दिसांनी पॉडकास्ट बंद उरल्यात कित्याक हॉलिडे सगळी बिझी आसात. म्हणून हांवें चिंतलें की आमच्या घरान बायलो ज्यो बऱ्यो बऱ्यो न्हेसतात तांकां घेवनूच एक एपिसोड करया म्हणून. सो आयचो जो एपिसोड आसा तो आय एम शुअर की तुमी एन्जॉय करतली. सो तुमी फूल एपिसोड पळयात. तर ह्यो आसात म्हज्या घरांतल्यो सगळ्यो नटिल्ल्यो थटिल्ल्यो बायलो. नमस्कार. तर पयलीं आमी उखाण्यांतल्यान सुरवात करया. जण एकल्याक आपोवन आमी उखाणी घेवया. तुळशीला पाणी घालते मान वाकून, संदेशच्या नाव घेते तुम्हा सर्वांचा मान राखून. वा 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 वा. जन्म दिला मातेने, रक्षण केले पित्याने, राजकुमाराचे नाव घेते कुंकू या नात्याने. वा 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 वा. निळ्या निळ्या आकाशात चमचमतात तारे, प्रमोद याचे नाव घेते लक्ष द्या सारे. वा वा वा. त्रिवेणी संगमात सरस्वती झाली तृप्त, तुकारामाच्या संसारात हाव झाले गुप्त. गुलाबाचे फूल छान दिसतं माझ्या केसावर, गुलाबाचे फूल छान दिसतं माझ्या केसावर, मोहनदासाचं नाव येते माझ्या सदर्व माझ्या ओठावर. आग्रह खातीर नाव घेते आशीर्वाद द्यावा, गौतमरावांचं सहवास जन्मभर लाभावा. मंगळसूत्र आहे आणि कुंकू आहे सौभाग्याची खूण, गीतेशचे नाव घेते मी बांदोडकरांची सून. यमुनेच्या काठावर कृष्ण वाजवतो पावा, अमे आणि माझा संसार सुखाचा व्हावा. सुख समृद्धी घेऊन आला आजचा क्षण, शुभम राव आहे हेच माझे धन. तर हो आशिल्लो आमचो पयलो राउंड जो उखाण्याचो, तो सगळे बायलांनी बरे तरेन केला. सो आता सेकंड राउंड तो म्हणल्यार तांकां हांव क्वेश्चन विचारतलें. आता तुमच्या सगळे घरांनी तुम्ही म्हणल्यार हांगाच येऊन तुम्ही हरतालिकेची पुजा करतात. सो तुमकां खबर आसा की बायलो हरतालिकेची पुजा कित्याक करता? आम्ही तर पूजा फक्त घोवा खातीर करता, कित्याक आमकां जन्मोजन्मी तोच नवरो मेळचो. आणि कोणाकडे कितें आसा दुसरो आन्सर घे. गौरी ही महादेवाची न्ही बायल, म्हणून तिने ती गौरी ती गंगेत तिची माथ्यार बशिल्ली शंकराच्या, म्हणून ती ही गौरी आमी हे हरतालिका करतात ती गौरी खातीर. ओके नेक्स्ट. तुका कितें खबर आसा? तुमकां म्हाका अशें कळ्ळां की जेन्ना शिवजीक कळ्ळें की हो चेडो आपणाचो म्हणून, तेन्ना ते गणेशाची आकार येयले गणपतीक. तेन्ना मागीर पार्वती देवीन गौरी पूजन तिणी स्टार्ट केलें, सुरवात केली. त्या खातीर म्हाका दिसता गौरी पूजन पयलीं जाता, त्या नंतर चवथ आसता. ओके. आनी कोणाक? तर खंयचोच आन्सर रायट रॉंग असो ना. जो तुमकां खबर आसा तो आन्सर म्हणल्यार तुमी जे आयकत आयल्या ते. थोड्या बायलांक हांगा खबर सुद्दां ना की कित्याक लागून करतात ते. बट आसूं. नेक्स्ट क्वेश्चन. तुम्ही आता लग्न जावन ह्या घरान आयल्या, पण हेजे पयलीं तुमी ज्या आवयच्या घरा आशिल्ली थंयची चवथ मनोवपाची पद्दत आनी आतांची पद्दत हेतून कितें डिफरन्स आसा? आमगेर गौरीक शिताचो अन्न दाखयनात, गौरीचो उपास म्हणून. हांगा गौरीक शिताचो उपास पान दाखयतात, नैवेद्य वाडटात. तशें आमी कण्ण करतात, हांगा पायस करतात. पूण आमचे हितून म्हणटात कितें गौरीक उपास म्हणून हे. हांगा म्हणटा कितें, हांगा तिका दुवाळो लागिल्लो पायसाचो न्हू, हांगा हे एक डिफरन्स आसा. नेक्स्ट. तुमच्या फकत तये दिसाचेच न्ही आं, ओवरऑल चवथ कशी मनयता, कितें डिफरन्स तुमकां हांगा दिसता? आमगेर गौरी महादेव ही हेका फोटवाक लायतात, अशी हे करता फ्रेम करून, आनी ती मागीर आमी अशी सगळी बायलो अशी पावयनात. आमचे दादलेच मागीर गणपती पावयतकर ती तुळशी पावयतात गौरी महादेव. दादली पावयतात गौरी महादेव. आनीक आमी वीट बी करता पळय सान्नां, ती आमी दनपारचीच जेवणां दाखयतात, पयलीं सकाळीं दाखयनात. तुमगेर हांगा सकाळीं दाखयतात. हय तुमगेर आतां तुमगेर म्हणल्यार आतां तुमगेरूय बी आमची चवथ म्हणजे कशी आसा, आमची पांचकाती आसा पळय ती पिठाची असता, पुरणाची असना. हांगासर गांवागेर कितें आसता पुरणाचे.
पाचकादी बी सगळे तेच आमचो डिफरन्स आसा. आनी कितें आसा? आनी कसली शास्त्रां बी तुमगे अशी करताली तशी करताली? ना बाकीचे सगळे शास्त्र सेम आसा. Same? हय तो एक आमचो वेगळो आसा. तो एक तयेचो उपास आमचो कितें आसा नियाळो आडसळ खावन अशें आनी कांय खायना. तशीच आमची नागपंचम आसा पळय आमचे थंय पिठाचो मातेचो हे हाडटा नाग हाडटा आनी हांगा आमचे घोवागेर कितें करता पिठाचो नाग करता आनी आमी तो हांगा बायन पावयता. हांगा आमच्या घोवागेर हुनुल्ल्याचो म्हणून प्रसाद दाखयतात नैवेद्य पंचमी दिसा. ती प्रथा आमगेर ना. आमी हुनुल्ल्याक म्हणून अशें सकाळी फुडें इडल्याचो नैवेद्य अशें कांय दाखयनात. त्या वाट्याचें कितें आसता? ना तशें कांय आसना. सकाळी आमी कांय अशें करून बी तशें कांय ना. नॉर्मल? हय नॉर्मल सदां भशेन? हय सदां भशेन. दनपाराच जे जेवणाचो प्रसाद आसा नैवेद्य आसा तोच. आनी दुसरो फरक म्हणल्यार आतां आमची मुर्ती आसा पळय ती आमी अंदूची मुर्ती फुडल्या वर्सा पावयता पळय तो एक फरक. आमी अंदू पुजिल्लीच मुर्ती ह्याच वर्सा विसर्जन करतात. ती आनी फुडल्या वर्सा काडून अशें तशी प्रथा आमच्या घरान ना. तशे बारीक बारीक फरक खूब आसात. आसूं मेजर सांगले. आमच्या घरा सदांच गणपती म्हणल्यार 5 दीस हांगा 1.5 दीस आनी हांगा फॅमिली म्हणल्यार खूब फॅमिली थंय तितल्या मदीं आसता. न्यू मेंबर्स मेळना जस्ट कोण सयऱ्या म्हणून येता वता. हांगा गेट टुगेदर अशें जाता सो तितली मजा वाडटा. बरें आसा. नेक्स्ट आमगेर तये दिसा आमगेर म्हादेव आसा पळय तो आमगेर पावयतात तुळशी न्हरून पावयतात. हांगा म्हादेव थंयच उरता. आमी फक्त बायलां गौरी पावयतात. पूण हांगा कितें आसा गौरी अशें वेगळी आमगेर अशें 5 जाणां बायलां हांगा सगळीं बायलां कितलीं आसता पळय तितलीं वचून पावयता. एकमेकाक हात लावून पावोवप आसता तशी वेगळी पद्दत. ती एक मजा अशी. कोणें उलोवप आसना गौरी पावयतना उलयनात मुख्यांनी वचप ही एक. आमगेर तशें कांय ना पद्दत. म्हणजे आमगेर आमच्या आवयगेर अशें तशें कांय ना. ही एक वेगळी. पूण कित्याक म्हणून सगळ्यांनी ओगी रावप कितें सांगिल्लें तुमकां जाणट्यांनी? ना तशीच पावयतात आमी अशें कितें आमी फॉलो केलें. म्हणजे आरत्यांक येतात पळय ते मागीर ओगी रावता उलयनाका आतां अशें फाटल्यान मागीर कमेंट्स मारप डबे म्हणप. मागीर आमची मातशी फॅमिली व्हडली म्हणजे आमचे डबे ट्रेन कशी ट्रेन म्हणटाली आमकां डबे वाडले वर्सानच आमचे डबे वाडत वतात. ही एक मजा. आमची चवथ कर्नाटका आसता सो आमची गौरी जी पुजता पळय ती हांगा तये दिसा पुजता सो आमची थंय चवथे दिसा पुजता. चवथे दिसा हय सदां 5 दीस आमचे. सो आनी गौरी कशी हळदी पानाचेर तेका तिजे सगळे म्हणल्यार मूग करप आनी मागीर तिका साडी बिडी न्हेसोवन मागीर तशें मागीर ते पान हळदीचें पान एक कळशेचेर दवरता आनी मागीर तिका अशें मुख्यांनी पावोवप बांयक वचून. म्हणल्यार तुमगेरूय बी मुख्यांनी पावयता? हय हय अशें. पूण आमी केन्ना कोणा विचारूं ना कित्याक बी. हांव विचारत म्हणून पयलीं सांगलें. हय आमगेर मोरजी अशी चड लोक नाशिल्ली. आमी सगळीं मेळून एक 11-12 लोक तितलोच. बाकी कोण येयनाशिल्ली अशें भजन बिजन करपाक अशें हांवें फर्स्ट टायम पळयलां. आनी ते गौरी पावोवपाचे ते मोन्यांनी वचपाचे ते बी हांवें फर्स्ट टायमूच सगळे ते मोन्यांनी वचप बी ते थंय हांगा समुद्रार व्हरून पावयतात. आनी हांगा फेरीबोटीन पावयता हो मेन. हांगा आनी कशें जाता आमगेर एक 10-12 जाणां येवन आमगे चवथ आवयगेर. आतां हांगा आमगे सगळींच मेजल्यार बापूल आसात तिपूल आसात येवन सगळे मेळून आमी अशें एक वर्स आमी अशें कावंट कसो गेल्ले भुरगीं बाळां धरून आमी 80 लोक जाल्लीं. आतां तेज्याक चड जालें. जेवणूय तितली करपाक पडटा. आनी अशें रांदपी बी आमी सगळीं बायलां एक मेळून एकजुटीन काम करून उमेदीन सगळें काम करून आमच्या सगळी बरी भशेन चवथ जाता. मजा येता. आमी गणपती मुगो बायन बोडयतात आनी आमी पावसकर जे आसात पळय पावसकर आनी नेतलकर आमी गौरी पुजा करनात. आनी ते आमी कितें करतात चवथी दिसाकूच गौरी पुजा करतात आनी 1.5 दिसाक आनी आमी गणपती आमचो बायक बुडयतात. हय. आनी आमचे बी तशेंच आसा की आमी सगळीं बायलो फुगड्यो घालतात आनी जमी चक्कर म्हणून ते फोगोटी आसा बी पळय घरान फोग लायतात आनी मजा करतात. भुरगीं बाळां बी घुमट वाजयतात. वाजोवन घेवन तेणी एकदम लावडली भजन म्हणटात. जशें की हांगा गोंयान कितें आसा सायलेंटली हे भजन अशें करतात आरती. पण आमी आमची कारवान कितें करतात पांचसो घुमट घेवन डम डम मजेशीर जोरदार घुमटा आरती करतात. जोरदार सामके
एकदम मजा येता सामकी ते घुमटाचे आवाज वायब्रेशन काना भितर घेता कितें जाता सामकी बरें फील दिसता. म्हणल्यार तुका थंय चड मजा येताली हांगा कमी येता? चड करून दोन्ही आता 50-50. आतां कितें जालां घोवा घर देव म्हणटकर लागून येताच न्ही ते त्या दोन्ही मान्य आसा. 50-50 म्हाका आवडटा. हांगा थंयचो फरक म्हणल्यार इतलोच की आमचो गणपती थंय बांयत पावयतात आनी हांगाचो थंय हांगा व्हरतात फेरीबोटी कडेन. इतलोच फरक. ताळो पडला आनी उलोवपा जायना. बापूय आवयाचे तांकां बापायक 5 भाव 2 भयणी. 5 भाव 4 2 भाव मुंबय 2 भाव सावंतवाडी 1 भाव पुणे. हे सगळे एकठांय हांगा येतात सावंतवाडी. 11 दीस पयलीं आसतालो मागीर 9 दीस मागीर आतां 5 दीस रेगुलर. आनी बरी मजा करताले सगळे. खूब हाडटाले खूब मजा करताले. आणि तुम्ही सगळी एक पॉइंट विसरली की आमची जी चवथ आसा ती 150 वर्सां सुमार जाली जी चालू आसा. आणि तुमच्या घरा कडेन म्हाका खबर ना कितले आसा कितली वर्सां जाली ती पण आमची 150 वर्सां तरी जाली. सो आतां नेक्स्ट आतां आमी स्टार्ट करतात फन रावंड. सो आमची पयली गेम अशी की तुम्ही सगळ्यांनी लायनीन उबे रावपाचे फाट करून आणि हांव जे एक्शन दाखयतलें तें तुमी सगळ्यांनी फॉलो करपाचें. ओके लायनीन रावा. एंटरटेनिंग गेम. आय होप सगळ्यांक आवडली आसतली. आणि आता नेक्स्ट जो आमचो राउंड आसा ती बी गेमूच. सो सगळ्यांक हे सॉंग खबर आसा हवा हवाई. बिजली गिराने मैं हुआई कहते हैं मुझको हवा हवाई. सगळ्यांक खबर आसा? हां ओके. सो म्हज्या हातीन चिट्स आसा. सो तुमी ह्यो चिट्स काडपाच्यो आनी हेजेर जे कितें बरयला पळय त्या भशेन हवा हवाई जे आसा त्या सगळ्याचेर तुमी हें करपाचें. हेजेर कितें बरयला तें तुमकां कितें मेळटा पळय तें म्हणपाचें. हवा हवाई म्हणप ना. कहते हैं मुझको तुमकां कितें मेळ्ळें तें म्हणपाचें विथ एक्शन एक्टिंगान. ओके. बिजली गिरानी मैं हुआई कहते हैं मुझको शर्मिली बाई. वाह. बिजली गिराने मैं हुआई कहते हैं मुझको बिजली गिराने मैं हूँ आई कहते हैं मुझको हवा हवाई. बिजली गिरानी मैं हूँ आई कहते मुझको लाडली सुनबाई. बिजली गिरानी मैं हूँ आई कहते हैं मुझको कामचोर बाई. बिजली गिराने मैं हूँ आई कहते हैं मुझको नौटंकी बाई. बिजली गिराने मैं हूँ आई कहते हैं मुझको बेकार बाई. बिजली गिरा
है मुझको ब्यूटीफुल बाई। बिजली गिराने मैं हूँ आई, सब कहती मुझको कॉमेडी बाई। मैं हूँ आई, कहते हैं मुझको स्टाइल वाली। बिजली गिराने मैं हूँ आई, कहते हैं मुझको जलेबी भाई, जलेबी भाई, जलेबी भाई। आता जी आमची लास्ट गेम आसा ती तुमच्या घोवाक घेवन, म्हणल्यार तुमी तुमचो सपोज घोव रेडी आसा जाल्यार तांकां घेवन येयात हांगा, कोणाचो आसा रेडी तांकां हाडात। सो गेम अशी की तुमकां साडयो दितली सगळे बायलां, सो तुमी आपल्या घोवाक त्यो साडयो न्हेसोवपाच्यो विदीन 3 मिनिट्स, 3 मिनटां भितर न्हेसोवपाक जाय। कोणाची बरी जाता ताका प्राइज, आनी न्हेसयतकीर घोवांनी अशें येवपाचें चलत आनी जस्ट अशें दाखोवपाचें आनी वचपाचें परत। ओके, रेडी रेडी ओके। सो सगळे बायलांनी आपापल्या घोवाक न्हेसयला, सो सगळ्या घोवांनी येऊन मातशे अशे करून कितें फ्लॉन्टी करात आनी सायडीन सरा। ओके, सगळे रावात चला। सो दॅट इज इट। सो फूल व्हिडिओ आमचो कंप्लीट जाला। आय होप तुमकां खूब आवडला आसतलो। आनी हेजे पयलीं हांव तुमकां सांगता की म्हजी फॅमिली जी आसा ती केन्नाच ऑन कॅमेरा येवना। दिस इज द फर्स्ट टायम तेणी कॅमेरा फेस केला। इतलो भिवून तांकां सामकें हांवें फोर्स करून हाडला, फोटोवनूय हाडला की काय ना दादल्या जाल्यार खबरूय नाशिल्ली कितें तें। सो येस, गेम्स जाल्यार सांगून आशिल्ली ऑन द स्पॉट सगळे जाल्यार। आय होप तुमकां आवडटलें। सो प्लीज डू लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब।